Welcome back to In Goa News. Rotary New Generation Club Ponda, Mahalakshmi Devasthan and Gavnem High School jointly organized an inter-school Gumat Artik competition at Mahalakshmi Subhagraha Bandora. The event was inaugurated by Mithil Davlekar along with the Rotary President and other dignitaries. म्हजें नांव रोटेरियन लुईस गोम्स। हांव प्रेसिडेंट जावन आसा रोटरी क्लब ऑफ पोंडा न्यू जनरेशनाचो ह्या वर्साक। ही जी स्पर्धा आसा घुमट आरती कॉम्पिटिशन हेजें तिसरें वर्स थर्ड एडिशन आनी ही आमी इन असोसिएशन विथ महात्मा गांधी सेंटनरी स्कूल जे आमचे इंटरॅक्ट स्कूल जावन आसा तेंचे वांगडा आनी महालक्ष्मी देवस्थानाचे ते ट्रस्ट आसा तेंचे वांगडा आमी ते ऑर्गनायज करता। द प्रेसिडेंट जो आमचो रोटरीचो मेंबरूय जावन आसा हर्षद कामत, जो महालक्ष्मी देवस्थानाचो प्रेसिडेंटूय जावन आसा, तेजो हेल्प भरपूर जाता एक कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करपाक, रायट फ्रॉम ऑल दीस सेटअप जे आमी पळयता आनी स्टेज सेटअप आनी बाकीचे कितें ऑर्गनायजींग आसता तें स्कूल इंटरॅक्ट स्कूल पळोवन घेता। सो दिस इज हो जो स्पर्धा तो आमी पोंडा तालुका लेवल पासून दवरला सद्याक तरी आनी ह्या वर्साक 14 स्कूल पार्टिसिपेट करता। सो हो एक युनीक प्रोग्राम जावन आसा आनी होपफुली एक 2-3 वर्सान आमी हो गोवा लेवलाचेर पासून करपाचो आमचो प्लॅन आसा। आज इनॉग्रेट कोणी केलें? इनॉग्रेशन आयज आमचो चीफ गेस्ट जावन आसलो तो मिस्टर मिथिल दवडेकर। त्याने ही वॉज अ चीफ गेस्ट, त्याने ओपनिंग केलें अलॉंग विथ दी देर वर अदर डिग्निटरीज ऑन द डेज who were part of this inaugural ceremony. नमस्कार। आज खूप सुंदर अशी घुमट आरती सर्त मांडुल्या स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर
रोटरी क्लब ऑफ फोंडा न्यू जनरेशन, महालक्ष्मी संस्थान आणि महात्मा गांधी सेंटिनरी हायस्कूल गावणे हांच्यांनी आयोजीत केल्ली आनी म्हाका खूब आनंद जालो ही सर्त उक्तावण करपाक एक तांणी गेस्ट म्हणून आपयलो. एक बरी गजाल जी आमचे घुमटाचें दायज आसा, घुमट आरती कला आसा ती भुरग्यां पर्यंत पावोवपाक आनी तें दायज मुखार व्हरपी जे यूथ किंवा जी माणकुली भुरगीं आसा तांकां जर वाव दिलो जाल्यार ह्या कलेक आनी प्रोत्साहन मेळटलें मुखार. आनी त्या हेतूंतल्यान फोंड्या भरचे वेगवेगळे स्कुलाचे भुरगे, जवळ जवळ 14 स्कुलाचे भुरग्यांचो ग्रूप आज हांगा पार्टिसिपेट जालो, अजून चालू आसा. हांव सगळ्या भुरग्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता. सगळे जे ऑर्गनायझर्स आसा, महालक्ष्मी संस्थान, रोटरी क्लब फोंडा न्यू जनरेशन आनी महात्मा गांधी सेंटिनरी स्कूल हांचे अभिनंदन करता की तांणी अशेच बरे प्रोग्राम आयोजीत करचे. आनी मुख्य म्हणजे ही जी सर्त जाता ती देवी महालक्ष्मीच्या चरणी जाता. म्हणजे जी आरती किंवा जी कला आमी देवळांनी बसून तयार जाली, कारण आरती जेन्ना आमी म्हणटा देवाची सेवा किंवा देवाची भक्ती करता आनी तेंच्याच चरणी आज ही सर्त जाता हें पळोवनूय खूब आनंद जाता. तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता.